In Numbers chapter 12, we see a powerful lesson about jealousy, pride, and God's chosen authority. Miriam and Aaron begin to speak against Moses, not because he was wrong, but because envy entered their hearts. They questioned why God spoke only through Moses and forgot that God had chosen him for a holy purpose. God heard their words. And what happened next was not just correction, it was divine judgment. This chapter reminds us of a dangerous truth. When we challenge God's calling out of pride, we don't fight people, we fight God himself. लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप आवेसवर 12 मोइजेसान कुशीत लोकांतले एके बायलेक घेतिल्ले विशीं कित्याक एके कुशीत बायले कडेन तो लग्न जाल्लो. मिरियम आनी आरोन ताचेर आड उलोवंक लागलीं. तांणी म्हणलें, मोइजेसा भायर सर्वेस्पर आनीक कोणाच कडेन उलोवंक नाकाय? आमचेय कडेन तो उलोवंक ना? सर्वेस्परान हें आयकलें. मोइजेस एकदम खालतो विनम्र आसलो. प्रितुमेच्या सर्व मनशां परस अदीक विनम्र काळजाचो. ओचितूच सर्वेस्परान मोइजेसाक, आरोनाक आनी मिरियामाक म्हणलें, तुमी तेगाय जमातीच्या तंबूत येयात. तीं तेगाय गेलीं. सर्वेस्परान म्हणलें, आतां म्हजीं उतरां कान दिवन आयकात. तुमचे मदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका एका दर्शनांत म्हजी वळख दितां आनी सपनांत ताचे लागीं उलयतां. पूण म्हज्या सेवका मोइजेसाचे बाबतींत अशें न्हय. तो सदांच आसा म्हज्या घरांत. हांव ताचे लागीं उमाड्यांनी न्हय पूण उक्तेपणी तोंडा तोंडी उलयता. आनी तो सर्वेस्पराक रूप पळयता. म्हज्या सेवका मोइजेसाचेर आड उलोवंक तुमकां कशें पुटवलें? सर्वेस्पराचो राग तांचेर पेटलो. तो तांचे सरशिल्लो कडसरलो आनी तंबूवेले कूप चडून वेतोच मिरियामाक कड फुटलें आनी ती बर्फा भाशेन सारकी धवीफूल जाली. आरोनान मिरियामाचेर नदर मारली आनी तिका कड फुटलां तें ताका दिश्टी पडलें. आरोनान मोइजेसाक म्हणलें, म्हज्या दोनया म्हाका पाव. नेणारपणान आमी पातक केलें. ताची खास्त आमकां लाव नाका. त्या पातकाचो गुन्यांव आमी वळखून घेता. अर्दी कूड कुसलोली आसून आपले आवयच्या कुसव्यांतलो भायर सरतल्या मेल्ल्या मनशाचे कुडी भाशेन मिरियामाची कूड करूं नाका. मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हणलें, देवा, हांव तुजे लागीं मागतां, तिका बरी कर. सर्वेस्परान जबाब दिलो, तिचो बापूय तिच्या तोंडार थुकलोलो जाल्यार तिणें तें 7 दीस भोगचें पडटलें आसलें. तर तिका एक सातळें पयस मैदाना भायर आसूं दी. मागीर तिका भितर हाडल्यार जाता. मिरियामाक 7 दीस मैदाना भायर पयस केली आनी तिका परत मैदानार हाडिसर परजा थंयची हाल्ली ना. तांणी हाजेरोत सोडून पारांच्या अरण्यांत तंबू उबारलो.